Welcome back to Incoa News. Under the leadership of Mandra MLA Chitarulkar, the Pannam Ravindra Bhavan Ad hoc Committee visited Ravindra Bhavan in Kankona to review facilities and challenges. Newly appointed Minister Ramesh Tawadkar was present and provided a detailed review of the entire complex. फक्त हे टेक्निकली पुरो टेक्निकली ते दाखवे रूम सिटिंग कॅपॅसिटी 780 एक मिनिट बॉस लाइट्स कशे इक्विप लाइट असा लाइट्स असा इक्विप कशे कितले स्पॉट्स असा 18 असा स्पॉट्स पार असा विंगसन पार 1000 चे स्पॉट्स हय सगळे 1000 चे स्पॉट एलईडी यूज करिना ना एलईडी नाही कंसोल 24 चॅनल्स 15 चॅनल्स कंसोल डबल पेज कोण कोण एक्सपर्ट जे आसा न्ही तांकाडून दुसरे बाबा हातून कितें डिफेक्ट आसा आनी कितें आसा तें बाबा ते क्लियर करपाक जाय आणि प्लेन फर्स्ट कितले मेजरमेंट बीन ते कळटले बुकलेट काडपाक लायता रवींद्र भवन काणकोणचे एक कितें आसा जाणा हांगा कितली परफॉर्मन्सीस जाल्या आयज मेरेन नाटकांची 70 अरे कोणाचे कितें कंप्लेन्स बीन कितें म्हणजे अशें कितें आसा की ही गोष्ट जाय आसली अशें बीन कितें सजेशन ते इम्पॉर्टंट आसा सजेशन केला कळ्ळें कितें म्हणटा तें घेवन तो सावंड जावं आनी कितें कितें सावंडाचो मातसो ट्रेनिंग जावं म्हणटाले मातशें बरें ऑपरेटर जितली गोवा जितली रंगून जाल्ली तातूंत खंय ना खंय तरी त्रुटी उरल्यो त्यो लक्षांत धरून जे आसा आमी ते डिसिजन घेवपाकच आमी 2 वर्स काडली ते परत आनी एकदां जाल्लें आसा तें परत आनी तें जावचें न्ही आनी आमी मायन्यूटली सामके बारीक सारीक गजाली विचार केल्ले आसा आनी आज म्हाका बरें दिसता की तुमी पेडणे म्हालात दोनी मतदारसंघाच्या हाजेर पार्श्वभूमीचेर तुमी जेन्ना रवींद्र भवन बांदपाचो विचार करता आनी तुमी इतलो डीप म्हणजे आज जे कलाकाराचे थोडे सेन्सिटीव जाल्ले आसा आनी हे कायम स्वरुपी म्हणजे त्या कलाकाराची ज्यो भावना लक्षांत घेवन आसा तुमी ते कलाकाराची संवेदना लक्षांत धरून ती बारीक बारीकशी त्रुटी उरचिली ही खऱ्या काळाची गरज आसा म्हणजे आज मोठी रवींद्र भवन जातली आनी टेक्निकली जर सावंड नासत जर जायत परत ती प्रॉब्लेम जाता आनी त्या मुळे म्हाका दिसता तुमी डिसिजन घेतलें खूब बरें आसा आनी अजून तुमी म्हणजे जरी तुमी काणकोणाक जरी आयले आमची तें टेक्निकल जे सपोर्ट करणारे ए सायडीचे बाकी लोक आसा तांच्या कडेन तुमी बच्चे आनी अजून तांचे कडेन तांकां तें निर्देशन आयलें आसता ती उरली अशी आसा ज्यो सुद्दां तुमी कवर आनी जेणे करून आमच्या पेक्षा सुद्दां तुमचें पेडणेचें रवींद्र आनी बरें जावचें आमी म्हणुया की बरें जावपाकच जाय कारण गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांक दिवपाक जाय बरें डे बाय डे दिवपाक जाय हांव म्हणटा की आमदार आमचे अत्यंत संवेदनशील आसा सेन्सिटीव आसा सेन्सिटीव आसात त्यामुळे त्या सगळ्या कलाकारांनी घेऊन तो आयला त्यामुळे ताजे आम्ही अभिनंदन करता जर 50,000 जमीन जर आम्ही आशिल्ले आसत जाल्यार वेगळे तरेन विचार करतात म्हणजे पूर्ण काणकोणचें सांस्कृतीक केंद्र करपाचें कारण आज ते म्हणजे कल्चराच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय हें एक कलाकाराचें खाण आसा आनी ती लक्षांत धरून जें आसा की कलेच्या दृष्टिकोनांतल्यान ट्युरिजम सेक्टरामध्ये एक बरें अशें घोशणावत जे आसा गजाल जावंक येता म्हणजे हो एंगल विचार करपाचो पेडणे तालुक्याचे रवींद्र भवन बांदतात ते बरे प्रमाणे म्हणजे सावंड म्युजीक जावन इलेक्ट्रीक लायट जावन फोकस जावन जे टेक्निकल पार्ट्स आहात ते इम्पॉर्टंट आहात कन्स्ट्रक्शन्स नो डावट जीएसआयडीसी कशें बांदून घेतले आपले एक्सपर्ट्स आहात पूण हे बारीक बारीक गोष्टी आहात तांकां जे कलाकार सगळ्याक वयतात तेन्ना प्रत्येक स्टेजीचेर प्रत्येक प्लॅटफॉर्मार तांकां ते जे टेक्निकल पार्ट फेस करचो पडटा नेगेटीव म्हणजे कितें कितें नेगेटीव पार्ट्स आसतात ते तशेंच आमचे जे आयज दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीचे कलाकार मोजकेच कलाकार येयले आनीकूय कलाकार येवंक म्हणजे खूब जाण आहात सगळे जाण एकी कडेन रावन ह्यो आमचो रवींद्र भवन डिझायन आनी प्लॅनिंग करपाक आमी प्रयत्न केला आनी हे प्रमाणे फुडें सरतात परत त्याच्या पयलीं सगळ्यात पयलीं दोनूय मतदारसंघाच्या वतीन म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ तशेंच पेडणे मतदारसंघ हांवें पेडणे तालुक्याच्या वतीन तुमचे अभिनंदन करता की तुमी आयज मंत्री आहात आनी तुमचे आदीं स्वेरींग जाला सो अभिनंदन परत एकदा तुमकां आनी तुमच्या अशीच कृपा दृश्टी आमच्या पेडणे तालुक्याचेर आसतली आनी तुमी हे सगळे तुमच्या हातीन जे पोर्टफोलियोज येतले तेतूंतल्यान आमची जितकी कामां पेंडींग आहा ती स्पिडीन कंप्लीट करतले
परत एकदा सगळ्या कलाकारांचे धन्यवाद म्हणटा तुमी हांगासर काणकोणा येयल्यात हांगासर आणि आमचे मंत्री जे आहात ऑनरेबल मिनिस्टर काणकोणचे ते सगळ्यात फेमस श्रमदान खातीर आणि तेंच्यांनी 70 घरां बांदली म्हणजे एकदा दिसता की तेंचे कडल्यान कितें तरी आमी आमदारांनी शिकचें काय कित्याक ते सिनियर मोस्ट तेंचे कडेन वास्ट नॉलेज आहा आमकांय केन्ना गायड करतात ते स्पिकर आसतना खूब म्हणजे हावजान कशें कितें बिहेव करप कितें उलोवपाक कशें ते आमकां नवीन आमदार आसतना आहल्या कारणान ते आमकां शिकयताले सो तेंचे कडल्यान खूब शिकपाक मेळटा आनी तेंचें श्रमदान जें आहा ते खरेंच आमी सगळ्या आमदारांनी एक एडॉप्ट करपाचें तेंच्यांनी सांगलां जर तुमकां जाय मांद्रेन जाल्यार आपुणूय येता म्हणून सो डेफिनेटली आमी तुमकां आपयतले आनी आमचे जे समस्या आहा ते डेफिनेटली तुमी एज अ मंत्री आमकां फुलफील करून दितले.